नमस्कार. कोकणी भाषा मंडळ संचालित रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराच्या वर्सुकी स्नेह संमेलन आणि इनामा वाटप भेटवण सोहळ्याक हांव मानसी केळकर रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराच्या कुटुंबावतीन सगळ्या मानेस्तांक समेस्तांक माणकुल्या कलाकारांक विद्यार्थ्यांक तशेंच तितल्याच ताकदीन तांकां फुडें काडपी तांच्या पालकांक आनी अप्रूप अशा उत्सवाचे साक्षीदार जावपाक आयिल्ल्या सगळ्यांक आमी ह्या वेळार येवकारतात. रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिर आपल्या भितर सदांच नविन्य तसेच यशस्वी प्रयोगांक जन्म दीत आयला. स्नेह संमेलन ही फक्त मनरिजवणेचो सुवाळो न्हय, तर कोंकणीच्या भाशेक गिरेस्त करपी कोंकणी मनशाची वळख ह्या वेळार आमी आमच्या भुरग्यांक घडयतात. ह्या वर्सा लेगीत अशाच एका कोंकणी मनशाचो भोवमान आमी ह्या स्नेह संमेलना वरवीं करतात. भोवमानिस्त दीपबाब कारापुरकर हांणी कोंकणी संगिताक दिल्ल्या योगदानाचेर आदारीत संस्कृतीक कार्यावळ दीप संगीत आयचे स्नेह संमेलन घडोवन येता. तेन्ना ह्या सुवाळ्याक सगळ्यांक हाजीर आशिल्ल्यांक मुद्दम मागता तुमच्या खातीरूय बी एक फावटी ताळी जावची. आयच्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं हाजीर आसात उद्योजक तशेंच कोंकणी वावुरपी तशेंच कोंकणी संगीत तरण्या पिळगेच्या काळजा मेरेन पावपी आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे भोवमानिस्त दीपबाब कारापुरकर. तशेंच मानाची सोयरी म्हणून आमच्या मदीं हाजीर आसा रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराची आदली विद्यार्थी तशेंच फाटल्या वर्सा 10वे यत्तेन पयले येवपी शाळेंत बाय वरदा देसाय, कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष भोवमानिस्त रत्नमाला बाय दिवकर, शाळा वेवस्थापन समितीचे अध्यक्ष भोवमानिस्त भास्करबाब नायक, तशेंच शाळा वेवस्थापन समितीचे व्यवस्थापक भोवमानिस्त चेतनबाब आचार्य, तशेंच रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराच्या पालक शिक्षक संघाची अध्यक्ष भोवमानिस्त मिथिलाबाई नेताळेकर, मागता रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराचे मुख्याध्यापक भोवमानिस्त अनंतबाब अग्नी तुमच्या लागीं सुवाळ्याच्या मानेस्तांक मानान माचयेर घेवन येवचे. सुवाळ्याचे मानेस्त माचयेर पावतात तेन्ना तुमच्योय ताळयो ह्या वेळार आमच्या खातीर मोलादीक ठरतल्यो. मानेस्तांक माचयेर येवकार दितात. आमच्या शाळेक आमी भुरग्यांचो सर्वांगी विकास घडोवन फुडाराक बरो नागरीक घडोवपी घर अशें मानतात. पूण आमच्या घराक खरपण दिवपी आमची भुरगीं शाळेचो जीव अशेंय आमी मानतात. आनी तांकां तितलेच फुडें काडपी तांचे पालक आमचे बळगे अशेंय आमी मानतात. तेन्ना मागता रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराच्या पालक शिक्षक संघाची अध्यक्ष भोवमानिस्त मिथिलाबाई नेताळेकर तुमच्या लागीं तुमी येवकाराचे उलोवप करचें. A very good morning to all of you. It gives me immense pleasure to welcome you all for the annual social gathering and prize distribution function of our school. This day is the reflection of hard work, creativity, and dedication of our students, teachers, support staff, and parents. Today being the auspicious occasion of Akshaya Tritiya, I wish you all present here a very happy Akshaya Tritiya. Like the meaning of Akshaya suggests, prosperity, hope, joy, and success. Let everyone be blessed in your life with all these things. To grace this function, we have with us Mr. Deep Karapurkar sir, chief guest of today's function. Our very own guest of honor, Ms. Varda Desai, Konkani Bhasha Mandal President Mrs. Ratnamala Devkar Madam, SMC Chairman Mr. Bhaskar Naik sir, Manager Mr. Chetan Acharya sir, Headmaster Ravindra Keळकर Jnana Mandir Mr. Anant Agni sir. We also have with us Advocate Uday Bembre, who is a well-renowned lawyer and a Konkani writer. Also we have with us Dr. Nitin Borkar sir and Agnelo Boran sir. Parents, relatives, all of us who have gathered here to experience this extravagant musical journey known as Deep Sangeet.
which will be presented by our young Arcadians who have been practicing day and night under the valuable guidance of their teachers who have put their heart and soul to bring this magical display of talent. Welcome all. I also take this opportunity to introduce our chief guest of today's function. Today we have with us such an eminent and dynamic personality who, along with social welfare, also has contributed in the upliftment and spread of Konkani music worldwide. Mr. Deep Karapurga sir, who happens to be a renowned builder and having keen interest in social welfare as well. More importantly, a prominent figure in music industry who has created musical marvels in collaboration with famous artists like Ashok Patki sir, Shan, Shankar Mahadevan, and many more. From the year 2003 to 2014, he has successfully created 50 musical wonders. Some of his famous creations are Hey Mana, Radha Hi Bavri, Jinechi Rani, and many more to pen down. Today, the students of RKD will be performing on these musical creations to honor his contribution to Konkani music. I welcome you, sir. Ravindra Kekar Jnana Mandir always stands apart from other schools in doing things which are more confidence building and making a child realize their worth is much more what they consider it to be. One of such practice is inviting a student who is a topper of last academic year as guest of honor. As the tradition continues, we have with us Ms. Varda Desai, who secured highest marks in last year's SSC examination. Varda is a sincere, committed, and dedicated child whose hard work has paid off, as she stood first in school with the excellent marks. Welcome, dear. Hearty congratulations to you and your parents. I also warmly welcome all the parents, relatives, friends, Arcadian forever, who are present here to witness the spectacle of music and to cheer their young ones for their performances and excellence in various fields. Thank you all for being part of this joyous celebration. Every year, like an annual tradition, everyone waits for the cultural program of Ravindra Kekar Jnana Mandir. Curiosity is at par. What new this time? As we Arcadians have a special way of celebrating the cultural event by honoring a famous or a prominent personality who has contributed in empowering the traditional and cultural heritage of Goa with special regards to Konkani. Also, we celebrate the achievements of young Arcadians in the fields of academic achievements, sports, and other fields, which overall contribute to the betterment and confidence building of a child, which helps her or him to achieve greater heights in life. Let us all be ready to enjoy this morning and create wonderful memories which we will cherish in days to come. Thank you. देव बरें करूं मिथिलाबाई. मानेस्तांचो येवकार आतां आमी फुलांच्या माध्यमांतल्यान करता. येवकाराचे फुलां रोवपे मानेस्तांच्या भेटीक रावल्या. तेन्ना मागता रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिराचे मुख्याध्यापक व मानेस्त अनंत अग्नी तुमचे लागीं तुमी मानेस्तांक हो येवकार भेटोवचो. पयल्या सुवातेर सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे व मानेस्त दीप बाब कारापुरकर. तशेंच मानाची सोयरी बाय वर्धा देसाय. देव बरें करूं सर. Moving ahead, now is the time to appreciate our student, express our acknowledgement, and fill the room with the applause for their efforts. I now request our PTA President, Mrs. Mithilabai Netardikar, to give away the following prizes to our students. From Standard 5th, we have Master Tanush Narvikar receiving the prize for Academic Excellence sponsored by Mr. Pandrinath Parab in memory of Sri Narayan Kushta Parab. Congratulations, Tanush. Next, we have Master Vihan Shirorkar receiving the prize sponsored by Mr. Narayan Mauso in memory of Dr. Manohar Rai Sardesai. Congratulations, Vihan. And next, we have Ms. Saili Audi from Standard 5th
This prize is sponsored by Mr. Eknath Marathi in memory of Srimati Premavati and Sri Kashinath Sheth Marathi. Congratulations, Saili. Thank you, Mithilabai. Moving ahead, I now request SMC Manager Mr. Chetan Acharya to give away the following prize. So we proudly present this prize from for Standard 6 to Ms. Aradhya Pairaiturkar for her academic excellence in her subjects. This prize is sponsored by Mr. Kiran Naik. Congratulations, Aradhya. Next, we have Ms. Shriya Lotlikar receiving the prize sponsored by Mr. Fotudas Kanikar. Congratulations, Shriya. Next, we have from Standard 7, and we take immense pleasure to proudly present the Academic Excellence Award for Standard 7 to Ms. Anvi Naik. This prize is sponsored by Mr. Uday Guri in a memory of Sri Bhipu Rudraji Shetty Guri. Congratulations, Anvi. Next, we have Master Anush Chari from Standard 7 receiving the prize sponsored by Mr. Suraj Kinkri. Congratulations, Arush. Further, we have Master Path Simbar from Standard 7 receiving the prize sponsored by Mr. Vishwanath Jay Nadkarni. Yes. Congratulations, Path. Moving ahead, I now request School Managing Committee's Manager, respected Chetan Bab Acharya, to say a few words on this occasion. नमस्कार. या स्नेहसंमेलनाचे मुखेल सोयरे दीपबाब कारापूरकार, आमचे मोगाची विद्यार्थिनी वाय देसाय, कोकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष रत्नमाला दिवकर, व्यवस्थापन समितीचे अध्यक्ष भास्कर सर, मुख्याध्यापक अग्नी सर आणि PTA अध्यक्ष, आमचे मुखार आसात आमचे मदें उदयबाब भेंब्रे, राजयबाब पवार, कोंकणी भाशा मंडळाचे सेक्रेटरी मंगलदास भट, ट्रेजरर प्रज्योत वेर्लेकार, आमचे मदें आसात दोतोर बोरकार आनी हेर खूब मानेस्त आसात. कोंकणी भाशा मंडळाचे रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर ही शाळा जेन्ना सुरू जाली त्या वेळाचेर ताका रवींद्र केळेकाराचें नांव दिलें आनीक ती इंग्लीश मिडियम. हाजेर खूब कंट्रोवर्सी जाली, पूण आज पळयल्यार सगळ्यांक जाप मेळ्ळी आसतली की रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर ही इंग्लीश मिडियम शाळा पूण कोंकणीमय कशी आसा आनी कित्या खातीर ती सुरू केल्ली हाचोय बी अंदाज बांदपाक मेळटा. स्नेह संमेलन हें सदांच गेल्ले वर्साचे आमी भुरग्यांक कशे तरेन कितें कितें दिलें आनीक तांणी भुरग्यांनी कितें कितें घेतलें तें प्रेजेंट करपाचो हो सुवाळो अशें हांव मानतां. हांगा प्रायजीस आसतलीच, त्या भायर तांचे परफॉर्मन्सीस जे जातले ते पळोवन तुमकां कळटलें की रवींद्र केळेकार ज्ञानमंदिरांतलीं भुरगीं ही कशे तरेन विकसीत जातात. म्हाका एक नोट जालें आतांच की जेन्ना दीपबाब कारापूरकाराची वळख जाली त्या वेळाचेर ताजी वळख सोंपतकीर कोणें ताळी मारले ना, पूण वेदा देसायाची जेन्ना वळख करून ताजे ते पयले आयले म्हूण सांगलें तेन्ना खूब जाणांनी ताळी मारल्यो. आमची शाळेचें हें इंटेन्शनूय बी नासता, फकत अभ्यास एके अभ्यास हें तर न्हीच न्ही, मनशाची घडणूक कशी जाता हाजेर आमी चड फोकस करतात. आयज म्हाका खबर ना उदय बाबाचे हाका पयलीं ते 10वी मेरेनची पर्संटेज कितली आशिल्ली, तांकां नंबर कितलो मेळिल्लो, हांगा आशिल्ले सगळे स्टेजी वेले किंवा मानेस्त आशिल्ले तांची, म्हळ्यार तांची एकाडेमीक पर्संटेज कितली आशिल्ली ती म्हाका खबर ना, पूण तांणी समाजा भितर आपली वळख ही पर्संटेजीची न्ही, ही आपल्याचो विकास करून केल्या अशें म्हाका दिसता. म्हणून म्हाका दिसता की
मनीस व्हड जाता जाता तो आपल्याचो स्वाभिमान अभिमान आनी आपूण कोण हो आत्मविश्वास हें घेवन जर मुखार करत गेत जाल्यार खूब फुडें वता. पयलीं म्हणटाले कितें काय म्हळ्यार भुरगीं म्हळ्यार माती आनी ताका जाय तसो आमी आकार दिवपा जाय. आमकां दुसऱ्या पेटपा बरो मजा येता, म्हळ्यार मातयेक बरी पेटची पडटा बरीच, जर ती मोव मोव जातली जाल्यार. आनीक भुरग्यांक आमी पेटूनच तो तांकां आकार दिवपाचो प्रयत्न करतात. पूण ही मानसिकता खूब पयलींची, ज्या वेळाचेर तांकां एक्सपोजर चड आसनाशिल्लो आनीक भुरगीं म्हळ्यार पट्टेनूच शिकोवपाचीं, पट्टेच्या भंयानूच शिकोवपाचीं अशी मेंटेलिटी आसताली. पूण भुरगें हें स्वतंत्र व्यक्तिमत्व, तांकां मन आसता, तांचे विचार असतात आनी तांकां स्वाभिमान असतात. ह्यो सगळ्यो गजाली मतीन दवरून आमी रवींद्र केळेकार ज्ञानबंदरान भुरग्यांक वागणूक दितात आनीक बाकीच्या कडल्यानय समाजा कडल्यानय तश्यो अपेक्षा दवरतात की भुरग्यांक परिपूर्ण व्यक्तिमत्व अशें समजुनूच तांचे कडेन वेवहार जावपाक जाय. भुरग्यांची वाड ही पालक, शिक्षक आनीक समाज हातूंतल्यान चड बरे तरेन घडटा. भुरगीं सांगून शिकचे परस पळोवन चड शिकतात. म्हणटकीर भुरग्यां मुखार वागतना आमी जबाबदारेन वागपा जाय समाजांतल्या प्रत्येक मनशान अशें आमकां दिसता. देव बरें करूं. Thank you, Chetan sir, for those truly enlightening words. Today, we celebrate dedication, hard work, and excellence. Let's applaud our achievers and make this moment truly special. Now, moving ahead, we have with us Ms. Ratnamala Divkar, President of Kogani Bhasha Mandal. May I request you, ma'am, to kindly come forward and present the prizes. A big round of applause for Master Shiv Nadkarni of Standard 8 for achieving Academic Excellence Prize. This prestigious prize is sponsored by Dr. Jayanti Naik. Well done, Shiv. Keep striving for the excellence. Next, put your hands together for Master Prabal Naik of Standard 8. And this prize is sponsored by Mr. Prashant Naik. Keep up the great work, Prabal. Another well-deserved recognition goes to Ms. Alia Sayed of Standard 8. And this prize is sponsored by Ms. Varsha Nayak in loving memory of Sri Vishnu Damodar Naik. Due to some unavoidable circumstances, she is not here today. Congratulations to these students. And now I invite, thank you sir, thank you ma'am. And now I invite Ms. Ratnamala Divkar to share a few words. नमस्कार. आयच्या ह्या स्नेहसंमेलन सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे दीपबाब कारापुरकार, मानाची सोयरी वेदाबाई, माचयेवेले सगळे हेर मानेस्त, सभाघरांत जमिल्ले कोंकणीचे म्हालगडे आनी आमचे आदर्श उदय बाब, नितीन बाब बोरकार आनी हेर सगळे मानेस्त, पालक आनी आयची म्हजी माणकुली भुरगीं. कोंकणी भाशा मंडळाचें हें स्कूल रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर गेली कितलींशींच वर्सां थीम बेज स्नेह संमेलन करता आनी भुरग्यांच्या मुखार एक आदर्श दवरपाचो हो विचार तोखणायेचो आसा. शाळा खूब आसतात, आमच्या मडगांवा भितर खूब नांवाजती शाळा आसा, स्कूल्स आसात आनी प्रत्येक स्कुलांतले शिक्षक, पालक, भुरगीं तळमळीन शिकून व्हडल्या व्हडल्या पदारूय पावता. हें सगळ्या स्कुलाक चुकूंक ना. तुमी भुरगीं कौशल्य हातासतलींच, पूण ताचे भायर कोंकणी भाशा मंडळाक आमच्या भुरग्यां कडल्यान आमचे कडल्यान आमी कितें अपेक्षीत करता तर आमच्या भुरग्यां मदीं सामाजीक बांदिलकी हो गूण तांचे भितर येवपाक जाय. आनी तो जर येतलो जाल्यार तांकां तशी तांच्या दोळ्या मुखार तश्यो देखी आसपाक जाय. म्हण कितलींशींच वर्सां जालीं ही थीम बेज हें स्नेह संमेलन करता. ताचो प्रभाव तुमचेर पडले शिवाय जावचो ना, वचचो ना. आतां सामाजीक बांदिलकी म्हणल्यार कितें? हांव तुमकां 2-3 काणयो सांगता, उदाहरणां सांगता आनी मागीर म्हजें भाशण बंद करता, कारण पालकांक म्हाका खबर आसा तांच्या भुरग्यांची नाच कला पळोवपाक जाय. सामाजीक बांदिलकी खंयच्यानूय करूं येता. म्हणजे तुमी जे प्रोफेशन तुमी जो वेवसाय घेतला थंय तुमची तळमळीन काम करून तुमी सेवा करपाक शकता.
देखीक एक भारतांतलो नांवाजतो सायकॅट्रिस्ट आसा हरीश शेट्टी मुंबयचो. हांव जेन्ना ताची खबर आयकली खूब खूब फामाद आनी ताची फी बी म्हणटा ती लाखांनी. पूण तो मनीस कितें करता एक्सपर्टीज तो. ताची फी इतली खूब पूण ताणें कांय पर्सेंटेज म्हणजे कांय केसीस आसा तो फ्री दवरता गरीब मनशाक. म्हळ्यार एके वटेन तो आपले जे स्कील आसा ताचो फायदोय घेता, ताचे आपल्याक जे ताचे ताका फावो ते फीज घेता आनी जांकां परवडना तांच्या खातीर तो सेवा दिता. दुसरी आनीक एक देख दितली जाल्यार गोपीचंद हो टेबल टेनीस प्लेयर आसा. प्लेयर आमच्या खेळगडे खूब आसात. पूण हो मनीस म्हाका भावलो कित्याक हाची म्हाका सामाजीक बांदिलकी कशी दिसता की ताका जेन्ना तो फामाद जालो ताणें कितलेशेच प्लेयर्सांक खेळगड्यांक ट्रेनींग केलां, कोच जाला तो. पूण ताचे कडेन जेन्ना पेप्सी कोका सारकी कंपनी ताचे कडेन एडवर्टिजमेंट करपाक आपल्या हाका जायरातीक तूं यो मॉडल म्हूण सांगलें तेन्ना ताणें सांगलें आपूण येवचो ना. कारण पेप्सी पिवन एनर्जी मेळटा हें फट आनी ही फटीचो संदेश एक जबाबदार नागरीक म्हूण हांव लोकांक भुरग्यां मुखार दिवंक सोदिना. ही एके तरेची सामाजीक बांदिलकी. आयज आमच्या मुखार जी थीम पुराय जावपाची आसा ती दीप बाबाली. दीप बाब एक व्हडलो बिल्डर, पूण ताणें आपणाली सामाजीक बांदिलकी ह्या भुंयेक धरून कलेच्या मळार संगिताच्या मळार खूब व्हड योगदान दिलां. आनी कोंकणी भाशा मंडळ खेरीतपणान तांचे इतल्या खातीर उपकारी आसात. कारण कोंकणी भाशा मंडळाचे युवा महोत्सवा सारको जे व्हडलो युवा तरणाट्यांक घेवन जे आमी कार्यक्रम करतात ताका परिपूर्ण अशें ताका लागपी जी गरज आशिल्ली संगिताची तरणाट्यांक कोंकणी संगिताचो भार तरणाट्याचे तकलेर जर दितले जाल्यार तें काम कोणें तरी भायल्या मनशान कोंकणी भाशा मंडळाच्या भायर वचून केलें तें आसा जाल्यार दिपक कारापुरकार. ही सामाजीक बांदिलकी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ताका वय लागना. आनी ताची बऱ्यांतली बरी देख म्हणल्यार उदय बाबाचें योगदान हे गोंय वेगळें दवरपा खातीर कोंकणी भाशेक तिजो हक्क मेळोवपा खातीर खूब व्हड आसा. आनी ताणें म्हणपा जातालें जालें आतां आपूण बसून जाणटेपणान सुशेग घेतलो, पूण आजूय तांचे भितर ती तळमळ दिसता. आनी तुमी जर तांगेले चॅनल यूट्यूब चॅनल जागोर पळयत जाल्यार तो आयजूय गोंयच्या कितल्याशाच विशयाचेर पोटतिडकीन विचार मांडटा, लोकां मदीं जागृताय हाडपाक प्रयत्न करता. ही बी एक तरेची सामाजीक बांदिलकी. भुरग्यांनो हांव इतलेंच सांगन, तुमी केदे व्हडले दोतोर जायात, केदेय व्हडले इंजिनियर जायात, पूण बरे मनीस जायात. समाजा खातीर आपली प्रगती करता आसतनाच समाजा खातीर आपूण कितें योगदान दितलो, ज्या समाजान आपल्याक घडोवपाक इतलो प्रयत्न केला त्या समाजाक आपूण कितें योगदान दितलो हाचो विचार निमणो मेरेन करात. आनी बरे मनीस म्हूण जर तुमी वावुरले, तुमी दोतोर जावंक ना, एक बारीकसो सुद्दां तुमी वेवसाय करून पूण बरो मनीस म्हूण जालो अशें जर आमच्या कानार पडत जाल्यार म्हाका दिसता रविंद्र केळेकार म्हूण जी शाळा आमी सुरू केल्या ताचे चीज जातले. तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची बरी. देव बरें करूं. Thank you, ma'am, for those motivating words. We now move on to the next set of prizes. We are privileged to have with us Principal Mr. Bhaskar Naik, former Director of Higher Education and currently the Chairman of Ravindra Kedikar Jnana Mandir. May I request you, sir, to kindly present the prizes. The Academic Excellence Prize goes to Mr. Aryaman Raikar of Standard 9th. This prize is sponsored by Ms. Rashmi Raju Targaokar in memory of Sri Jnaneshwar Vadkar. Excellent work, Aryaman. Keep reaching higher. Next, big applause for Ms. Sanita Raut Desai of Standard 9th. This prize is sponsored by Mr. Narayan Mauzo in memory of Lok Kavi Manohar Rai Sardesai. Well deserved, Sanita. Keep shining. Now let's cheer for Ms. Sachi Naik of Standard 9th, and this prize is sponsored by Mr. Parag Raikar in memory of Ms. Vrunda Gajanan Raikar. Great job, Sachi. Your efforts truly show.
Congratulations to these achievers. Thank you, sir. Now I request Principal Mr. Bhaskar Naik, sir, to say a few words. दर वर्साक तुमच्या म्हऱ्यान फाटल्या 2 वर्सान हें दुसरें वर्स मेळपाचो पालकांक भुरग्यांक मेळपाचो हो एक खीण. म्हाजे वयले सगळे मानीस आयचे कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरे दीपबाब कारापुरकार, म्हाजे वयले हेर सगळे मानीस, माचयेच्या फुडें कोंकणी मळावेले जे सगळे आमचे मानीस आसात तांकां पालक, शिक्षक आनी म्हज्या मोगाळ धाकटुल्या इश्टानो इश्टिणीनो. रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिराची जी वाटचाल फाटली कितलेशे वर्सान चल्ल्या ती हांव पळयत आसा. आय एम ए विटनेस टू इट. एका वेळार शाळेक भुरग्यां खातीर लोकांच्या दारान वचचें पडटालें. आज भुरगीं शाळेच्या दारान येतात, आज आवय बापूय शाळेच्या दारान येतात आनी शाळेचो एंट्री पॉयंट जो पयली आसा आनी ताजी पयलींची प्री प्रायमरी आसा आनी जो प्रायमरीक तांचे कडेन भुरगो आसा तो भुरगो फुडें येता आनी तो फुडें वचत रावता आनी जवळ जवळ 25 ते 30% भुरग्यांक एडमिशन मेळना. एडमिशन मेळना. 5वेक कितलोसोच भुरगो येवपाक सोदता तांकां एडमिशन मेळना. एंड वाय इज इट पॉसिबल? हें शक्य जालां केवळ आनी केवळ द परफॉर्मन्स ऑफ द स्कूल. इश्कॉलान फाटल्या 10-15 वर्सां भितर आतां कितल्योश्योच तांच्यो बॅचीस गेल्यो. ह्या शाळेन ज्या प्रकारचे समाजान आपलें जें स्थान निर्माण केलां धाकटेंशें. आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना सद्याक. इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर खूब मोठो प्रयत्न चालू आसा. पूण ज्या इन्फ्रास्ट्रक्चराक म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना म्हणून आमी डेवलप जायनात अशे प्रकारचें ना. आशिल्ल्या इन्फ्रास्ट्रक्चरा मदीं ग्रावंड ना शाळे कडेन, पूण परफॉर्मन्स ऑफ द स्पोर्ट्स पीपल इज युनीक. शाळे कडेन हॉल ना अशें म्हणून शाळेचे कल्चरल प्रोग्राम्स ना. तुमी केन्नाय जर पळयलें जायत वर्तमानपत्र जर उगडून जाल्यार यू वील फायंड आत्रे पयऱ्यान रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराची भुरग्यांक अमके अमके प्रायज मेळ्ळी, अमके अमके तांणी एचिवमेंट्स आसात. दीस इज ऑल नोन. वाय इज इट पॉसिबल? हें कशें शक्य आहा? एखादी शैक्षणीक संस्था व्हड केन्ना जाता? ती व्हड जाता जेन्ना तांकां बरे भुरगे मेळटात. बरे भुरगे इन द सेन्स आय डोंट मीन टू से समाजांतले खूब पयशे आशिल्ले लोकांचे भुरगे किंवा अशें, आय डोंट मीन दॅट. बरे भुरगे इन द सेन्स जे भुरगे तांचे कडेन येतात ते भुरगे कितें तरी घेवन येतात आनी तातूंतल्यान ते खूब व्हड जावपाची तांचे कडेन क्षमता आसता अशे प्रकारचे भुरगे. सो भुरगे तांचे आवय बापूय तांकां सपोर्ट करपी आनी ताजे नंतर शाळेक आय हॅव बीन सीइंग इट व्हर्च्युअली. हांव हें स्वता पळयतां. रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराचो हो जो पळय व्हडलो ढोलारो जो पळय उबो आसा ताजे फाटल्यान ह्या शाळेचे मुख्याध्यापक आनी तांचे शिक्षक आनी पालक हांचे सहकार्य आशिल्ले कारणान ह्यो सगळ्यो गजाली शक्य आहा. इट इज द लिडरशीप वीच मेक्स अ डिफरन्स. इट इज द लिडरशीप वीच मेक्स अ डिफरन्स. बऱ्यान बरी भुरगीं तुजी शाळेन काडून दी. आनीक जो शाळेचो हेडमास्टर आसता, जो ते रन करपाचे आसता, जे तो भुरग्यांक डायरेक्शन दिवपाचो आसता, ते शिक्षक आसतात जे भुरग्यांक शेप करपाचे आसतात. ते शिक्षक जर ही शाळा म्हजी ह्या पोटतिडकीन जर शिक्षक जर काम करूंक जर शकलो ना जायत जाल्यार तो भुरग्यां मेरेन पावूंक शकना, जाल्यार तो पालकां मेरेन पावूंक शकना आनी समाजांत आपलें स्थान निर्माण करूंक शकना. पूण एक्झॅक्टली ह्या रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराक आमकां अनंत अग्नी सारको हेडमास्टर मेळिल्लो आसा आनी ताजे टिमींतल्या शिक्षका कडेन जेन्ना हांव रिएक्ट करतां वेन आय रियलायज की अरे तांकां कल्पनाच फक्त दियात, तांकां कल्पना दियात आनी त्या कल्पनेचे व्हड मोठ्या स्वरुपाक तांकां स्वप्न दियात आनी त्या स्वप्नाच्या वास्तवांत कन्वर्ट करपाची एक खूब व्हडली काम ही रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर शिक्षण संस्था करीत आसा आनी ती हाजे फुडें बी ते करीत रावतली. इश्टानो, रत्नाबाईन सांगलें तुमकां की शाळेचें काम कितें इज नॉट ओन्ली टू गिव अ डिग्री. SSCची सर्टिफिकेट देणाऱ्यो गोंयभर कितल्योश्यो शाळा आहात, भरपूर आसात. पूण खंयची ज्यो शाळा आपली भुरगीं घडयतात, शाळा भुरगीं घडयतात आनी शाळा भुरगीं बिगडयतात अश्यो शाळा आसात जे जाग्यार शिक्षक विद्यार्थ्यांक शत्रू म्हणून पळयतात. बरे सूचना जर एखादो जर पॅरंट जर करता जाल्यार ती सूचना
आपल्याक म्हजी पावर चॅलेंज करता तूं, हांव हेडमास्टर ह्या शाळेचो, हांव शिक्षिका ह्या शाळेची, तूं म्हाका चॅलेंज करता. दीस टायप ऑफ द थिंग्स आर नॉट हॅपनिंग हियर. हांगाची ही शाळा भुरगे घडयता आनी तुमी खऱ्यांनीच बरें डिसिजन घेवन तुमच्या भुरग्याक ह्या शाळेक धाडलें, हाजी इतली व्हडली डिसिजन दुसरें ना. हांगा कांय पेरंट आसतले ज्यांची दुसरी भुरगें, तिसरें हांव म्हणना कारण हालीं तेपाक पयलेंच भुरगें मेळटना नाक शेवट आसता. सो दुसरें आनी तिसरें हांवें म्हणप ना, पूण एखादे वेळेक दुसरें जर कोणाचें भुरगें आसा, जेन्ना तो ह्या शाळेक त्या दुसऱ्या भुरग्याक धाडटा तेन्ना तो प्री प्रायमरीक भुरगो येता, अप्रेक, किंवा तो प्रायमरीक येता भुरगो, नॉर्मली प्री प्रायमरीक धरया. आनी ह्या स्टेजीक तुमचो भुरगो आयचे काळाक खूब मोठ्या प्रमाणांत ताजें एक्सपोजर टू द TV, ताजें एक्सपोजर टू द मोबायल, तें इतले मोठ्या प्रमाणांत आसता की ताजो त्या सगळ्या वातावरणाचो त्या भुरग्याचेर परिणाम जाल्लो आसा. आनी ताका रिस्पॉन्सिबल कोण? ताका रिस्पॉन्सिबल आमी स्वता एज द पेरंट्स, वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. आमी म्हणटात भुरग्याक व्यसन केन्ना लागता? सोऱ्याचें खंय व्यसन जे दीस सोरो सोडपाचो केन्ना आसता? जे दीस पयलो घोट घेता तोच पयलो दीस आसता सोरो सोडपाचो. सिगार ओडटा तोच पयलो दीस आसता सोरो सोडपाचो. मोबायलाचो उपयोग भुरग्या खातीर जो पळय करतात ताजो मोबायल सोडपाचो पयलो टायम आसता ज्या दिसा पयली दिसाक त्या भुरग्याच्या हातांत मोबायल दिता. ना तो खायना न्ही, तो जेवना न्ही, आनी ताजे नंतर सिच्युएशन जाता. भुरगीं खूब हुशार आसतात हातांची, ती पयली जनरेशनाची भशेन न्ही, ती भयंकर हुशार आसतात. भुरग्याक खबर आसता म्हाका मोबायल जर दिलो जायत, हांव जर खाता जाल्यार म्हाका मोबायल मेळटा. देरफॉर ही ऑलवेज टेक्स इट अ पॉयंट, मेक्स इट अ पॉयंट टू गेट अ मोबायल. आनी तातूंतल्यान मोबायलाचें पिशें सुरू जाता. तुमकां जर तें मोबायलाचें पिशें तुमच्या भुरग्यां कडल्यान त्या तकलेंतल्यान जर काडपाचें आसा, तांकां रवींद्र केळेकर ज्ञानमंदिराक धाडात. बिकॉज आय नो द वे इन वीच देर टीम वर्क्स आनी तातूंतल्यान व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली बरे बरे भुरगे घडत उरतात. निमणे सुवातेर एकच सांगता, जी हांगा म्हजे कडेन SSCचीं भुरगीं आसात, जीं भुरगीं SSCक वतलीं, फाल्यां परा 11वी 12वी करतलीं, कोण सायन्सीक वतलो, कोण आर्ट्साक वतलो, कोण कॉमर्साक वतलो, स्टँडर्ड हातूंतल्यान म्हजी मागणी एकच तुमकां आनी पेरंटाकय बी, डू नॉट कॉम्प्रोमायज वीथ युअर चॉयस. तुमकां जें करपाचें आसा तें करपाचो जो चॉयस आसा तो तुमचे कडेन आसा. यू आर द फर्स्ट पर्सन. भुरगो हो ताजो चॉयस पयलो. आवय बापायक म्हजी रिक्वेस्ट, केन्नाच तुमच्या भुरग्याक ताजो करियर ताजेर लादनाकात, करियर ताजेर फोर्स करनाकात. तुमी जर बाय चान्स तो जर फोर्स जर केलो जाल्यार फाल्यां भुरगो जेन्ना व्हड जाता तेन्ना आयदर तो तुमकां ब्लेम करतलो, तुमी सांगला म्हणून हांव इंजिनियरींगाक लागलो, म्हाका इंजिनियरींग करपाक नाका आशिल्लें. आय नो ऑफ अमटीन केसीस वेर children did not want to do a particular profession. I know of a lawyer from Margaon, जाका आपल्या भुरग्यान LLBच करपाक जाय आशिल्ली, भुरग्याक LLB करपाक नाका आशिल्ली. तो हांगा शिकलो, हांगा फेल जालो, दुसरे कॉलेजाक गेलो, थी फेल जालो, कोल्हापुराक गेलो, थी फेल जालो, आनी खंय तरी वता आनी तो भुरगो मार्केटींग लायन घेता आनी जगांतले खंयचे तरी एका कंपनीक तो एका व्हडल्या हुद्द्याचेर नोकरी करता आनी थंयच्यान रिटायर जाता. इट इज बिकॉज ताका अधोगत जावपाक नाका आशिल्लो. बट ही डीड द चॉयस. अल्टिमेटली तो आपल्या जाय तें ताणें केलें. आय गिव यू एन एग्जाम्पल. सुबोध केरकार, डॉक्टर सुबोध केरकार, नांव तुमी सगळें आयकलां आसतलें. हाल्लींच ताजें एक पयर मडगांवां बरें सुंदर भाशण जालें. डॉक्टर सुबोध केरकार इज ए डॉक्टर, कानवतलो घालपी, डॉक्टर बाय प्रोफेशन. पूण सुबोध केरकारान एक 5-6 वर्सां कितें तरी प्रॅक्टीस केली आनी मागीर ही रियलायज जालें आपल्या कडेन ताजी भायर आपली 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 भितरली इनर अर्ज इज टुवर्ड्स आर्ट. आनी तो वेगळ्या डायरेक्शनान गेलो त्या आर्टाच्या. आनी जगांत आज डॉक्टर सुबोध केरकार म्हणून तो प्रसिद्ध आसा. ताची जगांतल्या आर्ट गॅलरीन ताजी प्रदर्शनां लागतात. अँड वी आर प्राऊड दॅट ही इज ए गोवन, बट ही नेवर, आय मीन मेडिसीन हे करियर घेवन तो फुडें गेलो ना. आमकां ऑडियन्सान बशिल्ले आसात डॉक्टर बोरकार आमचे, ज्यांनी दीप बाबाचो हे काडिल्लो आसा, पोर्ट्रेट केल्लो आसा, आनी अशें खूब लोकांचे केल्ले आसा. ही इज ए डॉक्टर बाय प्रोफेशन. ही इज fulfilling his practice as a doctor, and at the same time he is satisfying his thirst for art. सचिन तेंडुलकराक मार्क कितले % पडले देवाक खबर, पूण तो व्हडलो क्रिकेटर जावन गेलो. रेमो फर्नांडीस, जाका जो हिमसेल्फ इज एन आर्किटेक्ट बाय प्रोफेशन, बट हीज एंटायर डिवोशन इज फॉर म्युझिक. वॉट आय एम ओनली सेईंग एंड कंक्लुडिंग इज, जें तुमी करतात तें
एक्सलंट करात. डू द बेस्ट दॅट इज पॉसिबल. जगान सगळ्यान बऱ्यो गजाली ज्यो असतात, बरें एक्सलन्स जें आसा, जगात उत्कृश्ट जें आसा तें जाय. वेदर इज ए टीचर, लॉयर, फुटबॉलर, इंजिनियर, मास्टर, कूक, वॉट एवर इट इज, जगाक बेस्ट आसा तें जगाक जाय आसता. आनी वायल डुईंग ऑल दीस थिंग, डोंट फॉरगेट द message which is given by Ratnamala, and that is the message which I will stop. Be a good human being. इन्फोसिसाच्यो हे कांय खूब तेंप पयलीं, मिन्स मे बी 5-6 वर्सां पयलीं जालें, तें दिश्टी पडूं ना, ते एडवर्टायज करताले आमकां सॉफ्टवेअर इंजिनियर जाय आनी ताका ह्यो ताजे कडेन ह्यो कॉम्पिटन्सीज आसपाक जाय, तो ते बरयतालो. आनी ताजेर तो म्हणटाले की अबाव ऑल द पर्सन शूड बी अ गूड ह्युमन बिईंग. बरो मनीस जाय. आज बरे मनीस मेळप कठीण आसात. ते बरे मनीस तुमी जायात, तुमचो फुडार उज्वल जातलो. इतलें सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. Thank you, Bhaskar sir, for your inspiring and motivating words. Your insights and expertise have made a significant impact on us and our audience. Now let's move to the remaining category of prizes of Standard 9th. I now request our guest of honor, Ms. Varda Desai, to give away the following prizes. This prize is sponsored by Mr. Sudesh Nerurkar in memory of Srimati Sudha Nerurkar, and it goes to Master David Naik. This prize is sponsored by Ms. Shilpa Dinesh Raikar, and it goes to Ms. Saisha Lotlikar. This prize is sponsored by Mr. Atul Vellekar, and it goes to Ms. Ojal Raikar. Next, this prize is sponsored by Ms. Sushila Nilkan Halankar, and it goes to Ms. Palak Dumaskar. Next, prize is sponsored by Mr. Samarth Uday Tadaulikar, and it goes to Ms. Soha Verekar. Next prize is sponsored by Ms. Neha Satish Sabnis in memory of Ms. Sushma Sabnis, and it goes to Ms. Rutva Desai. Congratulations to all the students. And now, as we move ahead, let's take a moment to appreciate those students who has demonstrated exemplary honesty and integrity during SSC examination by voluntarily submitting their mobiles to the school authority. RKD has set this trend to acknowledge the students' action, which shows that success is not only about marks, but also about the values and discipline in life. I request Ms. Varda to give away these prizes. As I call the names, students kindly come up on the stage. Ms. Soumya Setia, Ms. Snigdha Sawant, Master Omkar Harijan, Master Ronak Talgaonkar, Master Tanmay Naik, Ms. Soha Dalal, Ms. Avni Chari, Ms. Rutvika Borkar, Master Samarth Misal, Master Vardhan Shetkar, and Master Tanvesh Naik. Soumya Setia's grandfather is over here on behalf of Soumya Setia. Thank you, Varda. I would now request our guest of honor, Ms. Varda Desai, to enlighten our students with her kind words. Good morning to everyone.
Standing here today feels a bit surreal because not long ago I was sitting in the audience just like this, listening to the speeches and honestly wondering when it would end. But today I feel truly honored and But today, I feel truly honored to be invited back as the guest of honor. To begin with my journey at Ravindra Kaika Nyan Mandir, I joined this school in 5th standard. I still remember how nervous and scared I was, yet excited at the same time, to make new friends and to fit into the new environment. But slowly, this place became my second home. The classrooms, the corridors, the morning assembly, the laughter with friends, everything became a part of my daily life. I made friendships and memories that I know will last forever. Looking back at my 10th standard journey, one of the most important factors behind my success were my friends. They supported me, motivated me, and pushed me to be a better person every single day. We studied together, cleared each other's doubts, and most importantly, encouraged each other during stressful times. Having the right group of friends makes a huge difference. Talking about teachers, I would like to express my heartfelt gratitude. I especially want to thank Ivan sir for pushing me into that one elocution competition. At that time, I didn't realize it, but that one push changed something in me. It gave me the confidence and motivated me to participate in many more public speaking competitions. Deepashri teacher, even though you scolded me a lot, but somewhere within me, it created a fire to prove myself and to make you feel proud. Brijesh sir and Abhijit sir, thank you for bringing positivity and joy into the classrooms. You made learning enjoyable and stress free. Thank you, Shaunak sir, for always encouraging me to play chess. Pranita teacher and Lizelle teacher, thank you for never getting tired of my endless questions and always guiding me patiently. Anushka teacher, Ruita teacher, and Shukla teacher, thank you for being so supportive throughout my journey. I would also like to take a moment to appreciate the non-teaching staff, especially Lomesh Bhaiya and Sagar Bhaiya. You both were like a friend to all of us, always there whenever we needed help. A heartfelt thank you to our respected principal Agni sir, a person full of energy and enthusiasm. A few days ago, I received a call from him, a voice full of warmthness inviting me for the annual gathering. And I truly cannot express how much I've been waiting for this moment ever since my 10th standard. Back then, the thought of standing here one day became one of my biggest motivation. It didn't just push me, but also inspired many of my classmates to work harder and aim higher. Talking about my academic journey, I was always an average scoring student throughout my high school. This is the first time that I came first in my class. I was always somewhere at the end of the top 10 list. But when I entered 10th standard, I decided that this year something has to change. I started working hard and more importantly, consistently. I became more disciplined, focused on my studies, and pushed myself every single day. There were moments when it felt tough, but I kept going. And then suddenly the results were out, and I came first in my class. This journey taught me that you don't have to be a topper from the beginning. With consistency, determination, and discipline, anyone can transform their performance and achieve something they once only dreamt about. Now, I want to talk about my parents. Mama and Papa never forced me to study. Instead, they believed in me. And sometimes their belief felt like a bigger responsibility than pressure. They let me choose a path that I wanted. When I chose commerce, people judged my decision, called it wrong, but my parents stood by me and let me choose something that I wanted. And today, I want to say this especially to all the parents sitting here. Please don't force your children into a path they don't want. Guide them, support them, and trust them. And let them discover their own journey to success. And to all the dear students, don't be afraid of failures. Don't compare yourself with others. Don't underestimate your own potential. Work hard, stay focused, and believe in yourself. Because one day you might be sitting in the audience listening to someone else's speech, and the next year you might be standing here, just like I am today. Thank you so much, and I wish you all a very bright, successful, and happy future. This is your former topper, Varda Desai, signing off. Thank you, Varda, for your loving words. We are overwhelmed with your touching words and we wish you a bright future. Next category of prizes are very special as these prizes are sponsored by teachers of the respective subjects for scoring highest marks in their subject at SSC examination. These prizes are unique as parents also accompany their award to receive the prize because we feel parents too
play a very significant role in enhancing and boosting their child in academics. So let's start. English Highest Scorer Prize, Mr. Piedad Benjamin Fernandez Prize, sponsored by Mr. Ivan Fernandez. Miss Maria Monica Rodriguez Prize, sponsored by Miss Blood Rodriguez, goes to Miss Ashwita Kaulekar. I request Ashwita to kindly come up on the stage along with your parents. I request Ivan sir to do the honors. Ashwita, kindly stay back as you have one more prize in your bag. Hindi Highest Scorer Prize, Miss Ambika Shet Desai Prize, sponsored by Mr. Brijesh Shet Desai, goes again to Miss Ashwita Kaulekar. I request our Hindi teacher, Mr. Brijesh Shet Desai, to kindly do the honors. Thank you, Ashwita and her parents. Konkani Highest Scorer Prize, Mr. Suresh Agni Prize, sponsored by Mr. Anant Agni Sir. Late Premabai Narshiv Pai Angle Prize, sponsored by Mr. Manikrao Ram Nai Gaunekar, goes to Master Anshul Dias. I request Anshul, along with your parents, kindly come up on the stage. I request Agni Sir to kindly do the honors. Maths Highest Scorer Prize. Here we have two students with the same scores. Mr. Venkatesh Pai Prize, sponsored by Ms. Dipashri Desai, goes to Ms. Dravya Lotlikar. I request Dravya and her parents to kindly accompany her on the stage. I request teacher Dipashri to do the honors. Maths Highest Scorer Prize, Mr. Venkatesh Pai Prize, sponsored by Ms. Dipashri Desai, goes to Ms. Varda Desai. I request Varda to come on the stage along with your parents. She's the topper of our school also. Thank you, Teacher Dipashri. Varda, kindly stay back as you have one more prize in your list. Science Highest Scorer Prize, Mr. Narayan Malkar Prize, sponsored by Ms. Shukla Parab, goes to Ms. Varda Desai again. I request Teacher Shukla to kindly do the honors. Varda, this is not the end but the beginning of your achievements. Kindly stay back as you have still more prizes in your list. Social Science High Scorer Prize, Mr. Ajit Madkaikar and Mr. Zuze Simois Prize, sponsored by Ms. Pranita Raikar and Ms. Lizelle Kota. Late Narshiv Pai Angle Prize, sponsored by Mr. Manikrao Ram Naik Gaunekar, goes to Ms. Varda Desai. I request teacher Lizelle to kindly do the honors.
BFSI Higher Scorer Prize. Professor Nityanand Naik Prize, sponsored by Mr. Anant Agni, goes to Miss Vedika Pur. Because of some unavoidable circumstances, Vedika is not over here. I congratulate on behalf of RKD team, sir. ICT Highest Scorer Prize, Mr. Ajit Kushali Prize, sponsored by Ms. Anushka Desai, goes to Master Aprameya Rikshit. I request Aprameya and his parents to accompany him along on the stage. I request Teacher Anushka to do the honors. Thank you, Teacher Anushka. Sports and Well-being Highest Scorer Prize. Mr. Yashwant Shetverekar Prize, sponsored by Mr. Shaunak Shetverekar, goes to Master Shaurya Firdesai. I request Shaurya, along with his parents, to kindly accompany him on the stage. I request Shaunak sir to do the honors. Thank you, Shaunak sir. On behalf of KBM RKD, I congratulate all the students for their achievements and wish them good luck for their future. Thank you, Agni sir. Now moving forward to a very significant part of today's function, and that is the release of our annual social magazine Darpan. Darpan is our school's mirror that reflects our actions, our activities, and our achievements of the students and teachers that we have performed in our school. Darpan stands as a testimony of our hard work, dedication, and collaborative spirit of our entire school community. Now, as we unveil this edition, I kindly request our chief guest, Mr. Deep Karapurkar, and all the dignitaries on the dais to kindly release the magazine. मानेश नागदेव बरें करूं म्हणटा खेळ संस्कृताय वाचन ह्या मळार सातत्यान प्रदर्शन केल्ल्या विद्यार्थ्यां खातीर एक खास इनामांची भेटवण आसा भोमाने सिद्धी बाब कारापुरकर हांचे कडेन मागता फुडलीं इनामां तुमी भेटोवची संजना पब्लिकेशन्स आत्मसोट अवॉर्ड फॉर ऑरिशियस रीडर स्पॉन्सर्ड बाय अनंत अग्नी प्राइज गोज टू अरिशा शेख मागता जोरान आनी नेटान तांचे खातीर ताळयो जावनी फाटलें एक वर्स सातत्यान हे भुरगे लायब्ररींतल्यान व्हरून आपली बरी बरी पुस्तकां वाचता फुडले सुवातेर बेस्ट वॉलंटियर बॉय प्राइज स्पॉन्सर्ड बाय मिस्टर बाबाजी अलियास मोहन वामन सरदेसाय गोज टू अविरत फळदेसाय बेस्ट वॉलंटियर गर्ल prize sponsored by Mr. Ajit Lolekar in memory of Srimati Chandravati Shantaram Lolekar goes to Aisha Sheikh. अच्छा नेटान ताळयो जावनी तांची उर्बा वाडोवपा खातीर Samrat Student of the Year presented by Samrat Club International sponsored by Mr. Mangalas Bhatt in memory of Miss Adya Bhatt goes to Parth Sawant. खास इनाम सम्राट क्लब इंटरनॅशनल हाणें भेटयिल्लें परत एकदा ह्या स्नेह संमेलनात आमी हें इनाम भेटयता फुडले सुवातेर बेस्ट स्पोर्ट्स बॉय प्राइज स्पॉन्सर्ड बाय मिस्टर सूरज आळवे इन मेमरी ऑफ
Mr. Nagesh alias Lakshman Sonwalve. Prize goes to Shriyan Kare. Best Sports Girl Prize, sponsored by Mr. Vasant Shetye, in memory of Miss Varda Siddesh Pai alias Miss Varda Vasant Shetye, goes to Manasvi Netardekar. Best Sports Girl Prize, sponsored by Mr. Jagdish Prabhu Pavaskar and family, in memory of Mr. Shankar Prabhu Pavaskar, goes to Swara Kapadi. Next we have Best Cultural Girl Prize, sponsored by Mr. Jagdish Prabhu Pavaskar and family, in memory of Mr. Shankar Prabhu Pavaskar, goes to Avni Kamath. Last two prizes, Outstanding Boy Prize, sponsored by Mr. Parag Raikar, in memory of Mr. Gajanan Raikar, goes to Samarth Misar. A big round of applause to Samarth Misar. The last prize of this academic year. The prize is Outstanding Girl Prize, sponsored by Miss Rupa Agni, in memory of Miss Suresh Agni. And this prize goes to Shrija Alve. देव बरें करूं. गोंयच्या मातयेंत संगिताचे दायज वेता अशा उतरांनी कोंकणी कवींनी कोंकणी संगिताची वडवी गायल्या. पूण हेर भासां वरवीं ज्या काळार कोंकणी संगीत फुलूंक जाय आशिल्लें तें फुललें ना. थोडोसो उणाव आशिल्लो. अशा वेळार कोंकणी संगीत म्हळ्यार एक दीप परजळो. आधुनीक संगिताच्या वाडीक ज्या मनशान कलेची शक्त, अर्थीक शक्त लायली, तो दीप म्हणल्यार दीप बाब कारापुरकार. हें आमकां सगळ्यांकच खबर आसा. आयज मुखेल सोयरे ह्या नात्यान ते आमचे मदीं आसात आनी तांचो भोवमान करपाची संद आमकां ह्या वेळार मेळटा. मागता भोवमानिस्त भास्कर बाब नायक तशेंच भोवमानिस्त मालाबाई दिवकार हांचे लागीं भोवमानिस्त दीप बाब कारापुरकार हांचो ह्या वेळार भोवमान करचो. जोरान आनी नेटान ताळयो जावनी हो भोवमान भोवमानिस्त दीप बाब कारापुरकार हांचो, ताणें कोंकणी संगीत मळार एक अजरावर अशीं गितां रचपा खातीर खूब आदार केलो. आनीक जें पावल ताणें फुडें घातलें कोंकणी संगीत व्हड करपा खातीर, ताचे खातीर तांकां खूब आनी खूब चड आनी चड आमी देव बरें करूं. कार्यावळ फुडें व्हरतना वेवसायान दोतोर पूण नाट्यकलेची आनी चित्रकलेची आवड आशिल्ले दोतोर प्रदीप बाब बोरकार हांगासर मागता तांचे लेगीत ह्या वेळार तुमी माचयेर येवचें. दोतोर प्रदीप बाब बोरकार. दोतोरा खातीर जोरान नेटार ताळयो जावनी प्रदीप बाब बोरकार हांगा माचयेर आयिल्ले आसात. एक गुणी कलाकार, नाट्य कलाकार, चित्रकलाकार. ताणें दीप बाब कारापुरकारांची खास एक पोर्ट्रेट हांगा तुमचे मुखार दीप बाबाक हांगा ते सादर करतात. कलेची निश्ठा, आदर, सन्मान हो प्रदीप बाब बोरकार हांचे कडल्यान आमी निश्चितूच शिकचो. मागता फुडली सुवातेर दीप बाब कारापुरकार तुमचे कडेन ह्या वेळार आपलें मनोगत व्यक्त करचें. दीप बाब तुमी आपलें मनोगत व्यक्त करचें. वेदी वयले मानेस्त, वेदी मुखाल्ले सगळे मानेस्त, आमचे उर्बास्थान उदयबाब भिमरे आशिल्ले डॉक्टर राजे पवार, बाकीचे म्हाका दिश्टी पडना कोण आसा ते. म्हाका म्हयनोभर पयलीं फोन आयलो की 19 तारखेक तुजें दवर हांव कितें गॅदरींग आसा. हांव फाटल्या गॅदरिंगाक आयलां.
सिद्धार्थ कामतीच्या हातून जाल्लें आनी हांव बरें दवरता. मागीर सांगलें की तुजें पद म्हण जायतलें. आतां कळ्ळें की म्हजें फेलिसिटेशन करतलें केलां म्हूण कळटलें. आतां वाचतें म्हणलें फेलिसिटेशन बाबा फेलिसिटेशन आमकां ती संवय ना फेलिसिटेशन करून घेवपाची. आमी स्टेजी फाटले कलाकार. बिल्डिंगो बांदल्यो पूण बिल्डिंगा फाटल्यान अनप जाता. पदां केलीं पदां फाटल्यान रावन करप जाता. तातूंत चड उमेद मेळटा. भास्कर सराचें भाशण आशिल्लें डिजिटल आनी मोबायल. आतां हांव म्युजीक काडिल्ल्या कारणान म्हजें 8 ट्रॅक म्युजीक सिस्टम आसता. तशें म्हजें भाशण आतां 8 ट्रॅक आसतलें. केन्ना हांव खंयचो ट्रॅक चेंज करतलो तें म्हाका खबर नासतलें. म्हाका मातसो सांबाळून दवरचो. म्युजिकाची आतां मुखार कार्यावळ सुरू जातली रोखडीच. टायम 9:30 सांगिल्लो, 10 चालू जालें पूण कॅच केली. एज पर द प्रोग्राम कॅच सारको आतां आनी 5-10 मिनटांनी चालू जातलें म्युजिकाचेर हांव कांय उलयना. आतां शाळेचें गॅदरींग, ह्या गॅदरिंगांतल्यान आमी वयर सरल्या. नाटकां करपा शिकल्या, नाटकुली करपा शिकल्या, नाटकुली बारीक बारीक बरोवपा शिकल्या, कला अकादमींत पावल्या. गॅदरींग म्हणटा तें एक लॅबॉरेटरी. फक्त शाळा, घर, ट्युशन हातूंत भुरगो सद्या घुस्पल्लो आसा. आमच्या वेळार आमी सायकली चलयताले. आतां सायकली चलोवपाची माणसुकी उरूं ना. बड्डेचोच रोड 40 वर्सां पयलीं आशिल्लो तसोच आसा. दुकानां वाडल्या, रहदारी वाडल्या. आमी चौगुले कॉलेजींत सायकलीन येताले. व्यायाम जातालो. सांजचे 4 ग्रावंडार वताले खेळपाक. क्रिकेट म्हणा, कोयणेबार म्हणा, गड्ड्यांनी म्हणा, सूरपारंब्या म्हणा. जायत्यो. आतां तेंय बी भुरग्यांक आतां उरूं ना. आमी नशिबवान त्या मनान. व्यायाम जातालो, घाम गळटालो. आतां भुरगीं शाळा दीस अशें म्हणलां हांवें तशें. आनी आतां आमी 2 रेवोल्युशनां पयलीं. एक 10-15 वर्सां 2 रेवोल्युशनां आमी पळोवपाचें आमचें नशीब काय बेनशीब तें म्हाका खबर ना. एक रेवोल्युशन इज सोशल मिडिया रेवोल्युशन. दुसरें रेवोल्युशन इज आतांच आसा तें AI रेवोल्युशन. आतां AI रेवोल्युशन जातकर आतां आमचे पयलीं विचारताले तूं कोण जातलो व्हडलो जातकर. इंजिनियर जातलो, दोतोर जातलो. हाजे मुखार आनी कांय ना. 265 करियर ऑप्शन्स आसा भुरग्यां मुखार सोदलो जाल्यार. 265 इंडियेक. डेटा एनालिस्ट आनी तें नांव सुद्दां घेतल्यार कळपाना. डेटा एनालिस्ट, डिजायनींग, फॅशन डिजायनींग जालें. बाकीचे टेक्स्टायल, केमिकल, दीस आमी दोतोर इंजिनियर. हातूंतल्यान AI आयिल्ल्या कारणान आमकां आतां आमचो मायंड ट्रॅक चेंज करचो पडटलो. भुरगीं आसा, भुरग्यांचे पेरंट्सूय आसा, शिक्षकूय आसा. कित्याक भुरगे 5वी ते 10वी हांगा वॅल्यूज, मॅनर्स इन्स्टॉल करपाचो. जशें कॉम्प्युटरान इन्स्टॉल करता पळय हो काळ. घरा कडेन आवय बापूय इन्स्टॉल करता. आपल्याले तकलेन आसता तें इन्स्टॉल करप ना. भुरग्याची जी कॅपेसिटी. आतां कोणाक आमकां 100 जाणां प्रायज मेळ्ळी. पोरूं मेळूं नाशिल्लीं अंदू मेळ्ळी. कोणाक मेळून तांकां फुडल्या वर्सा मेळटली. फुडल्या वर्सा मेळना जाल्यार 5 वर्सांनी मेळटली. प्रायज कितें 5 वर्सां मेळना जाल्यार 10 वर्सांनी मेळटली. आपल्यालें कार्य तत्परतेन 100% दिवन करत रावपाचें. फळाची अपेक्षा महाभारतान सांगलां तशें. बल्कि अपेक्षा दवरून कांय अर्थ ना. ह्या कॉम्पिटिटीव जगान फळ मेळटा तेन्ना मेळटा. आपणें फुलफिल्ड, आपणें बाबा केलें हें फुलफिलमेंट इज फळ. फुलफिलमेंट म्हळ्यार हॅपिनेस. तें फळ आपणें केलें. म्हाका आतां पोर्ट्रेट काडल्या. म्हाका दिशिल्लें की हो कित्याक काडटलो काय म्हणून. पूण बरी जाल्या दोतोर जाली. दोतोराक फुलफिलमेंट मेळटा पोर्ट्रेट काडपाक. हें 4 वर्सां पयलीं काडिल्ली आनी तो रावतालो केन्ना दितलो काय म्हणून. ताका ऑपॉर्च्युनिटी मेळिना.
आनी पड ताका आज आसा म्हूण कळ्ळें म्हाका काल फोन करून विचारलें आपूण दिवपाक सोदता हांवें म्हणलें आमकां विचारया आयोजकांक आनी ताणें ताका परमिशन दिलें. आतां म्हजो एक क्वेश्चन म्हाका 10 मिनटां तरी उलोवपाक ताजे भितर उलयतां ताजे भायर वचना ताजे भायर गेलो जाल्यार तुमी ताळयो मारपाक लागा. आर वी मेकींग अवर चायल्ड फ्युचर रेडी? हो क्वेश्चन. आतां फ्युचर रेडी कशें करप? हांवें आतां म्हणसर ह्या 10 वर्सांत कितलेशेच वर्कशॉप्स केल्या लायफ मॅनेजमेंट. लायफ म्हणल्यार कितें? लायफ, फॅमिली मॅनेजमेंट, बिजनेस मॅनेजमेंटान सगळें येता. फॅमिली मॅनेजमेंट येता, रिलेशनशीप मॅनेजमेंट येता, लायफ मॅनेजमेंट येता, तुजी पर्सनल मॅनेजमेंट येता, जाल्यार बिजनेस करपाक पावता तूं. तातूंत कॅनडाचे ट्रेनर्स चेन्नय वचून सिंगापुराक सुद्दां पावलो 4 दिसाच्या कोर्साक टॉनी रॉबिन्स. ताच्या हातूंत सगळें आसता, बिजनेस मॅनेजमेंट तें अकावंट्स तें. पूण एक दीस आसता तो तुजी बॉडी, मायंड, सोल मॅनेजमेंट. तुजे आहार, तुजे विचार आनी तुजे आचार. आहार म्हणल्यार बॉडी जाय न्ही, तूं करविता तुका कोण शिकोवपा ना. कोच येतलो वतलो, आवय बापूय तुका भायल्यान शिकयतलीं. तुका तुवें स्वताच तुज्या पांयाचेर उबें रावपा जाय. भुरग्यांक आपल्या स्वताच्याच आवय सांगताली शिक रे. हांवें म्हणलें म्हाका शिकून सांगनाका, म्हजी जबाबदारी म्हाका आसा. हांव फोंडान पडटलो काय आनी खंय पावतलो तें दोजी हाजें म्हाकाच, आय एम जबाबदार फॉर बोथ. सो आपणें फ्युचर रेडी कशें जावप? पयलीं भुरग्यांक व्यायाम करपाक शिकोवप. म्हणजे व्यायाम म्हणल्यार कितें? रिच्युअल जावपा जाय तो. व्यायाम म्हणल्यार कितें? जिमान वचून पयशे दूड मोडून न्ही, घरा कडेन दंड बैठका 10 मिनटां रिच्युअल बरोवन दिवप, पणटीर मारप खंयच्या ती वेळार 5 ते 6 सांजचे 5 ते व्हडलें अर्दवर 5 मिनटां ध्यानाक बस. ध्यान आतां कितें जालां, भरकटिल्ली आहा तकली, ते डिजिटल. आतां हांव विचारतलो की आतां जी 10वेक भुरगे पावले ते 2010 जाल्ले. आतां 10वी काय 9वी 10वी आसा ते 2010 2011 जाल्ले. तांकां पायण्यानूच मोबायल मेळ्ळा. धुमकुऱ्यान चलता तेन्ना तो ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार मोबायलाचेर युट्यूबाचेर तांकां मेळ्ळा. मुखार आतां AI आनी तकली यूजूच करपाना, मेंदू यूजूच करपाना. ग्रे सेल्स मेंदवाचे ताका करपाना, फक्त पास जावन सर्टिफिकेट घेवन डिग्री घेवन तितल्या पुरतें उरतलो. हातूंत कितें जातलें? हातूंत भुरगो फाटल्यान उरतलो. आमकां कॉम्पिटिशन करपाक जाय. गोंयकारांक आतां 2 कॉम्पिटिशन आसा. एक AI कॉम्पिटिशन, एक राजस्थानाचें कॉम्पिटिशन. सगळे मडगांव भर पळयलें तुमी. दुकानां सगळीं आतां राजस्थान येवपाचें, सगळ्यांनी येवपाचें. इंडिया म्हणटकच सगळ्यांनी येवपाचें. ते कित्याक येता? की आमी कमी पडटा. येता आमी कमी पडटा म्हूण येता. दुकानां चलता तांची, आनी ते चलना जाल्यार तांची मोबिलिटी तांकां आसा की तांकां एडॅप्टिबिलिटी कोशंट आमी IQ म्हणटा, EQ म्हणटा, जाल्यार इमोशनल कोशंट ऑर IQ. तातूंत एडॅप्टिबिलिटी कोशंट तो सामको इम्पॉर्टंट. सोशल कोशंट, ते एडॅप्ट जाता. मडगांव धंदो चल्लो ना ते सांग्यार वता, विकती घेना, दुकानां घेना, भाड्यान चलयता. आनी मागीर एका दुकानाची 4 दुकानां विकती घेता. हें गोंयकारांक जमता ना. आमची आशिल्लीं दुकानां आमी तांकां चलोवपाक दिता. दुसरी गजाल कितें की हे वेवस्थीत व्यायाम, वेवस्थीत ध्यान 5-10 मिनटाचें. हातूंत बॉडी तुजी पॉझिटीव जाता, सकारात्मक जाता, एनर्जायज जाता. कणान कण बॉडींतलो एनर्जायज जावपाक जाय. नाजाल्यार आमी न्हिदो काडीत उरता भुरगीं. आळशी जाता, प्रोक्रॅस्टिनेशन जाता, आयचे फाल्यां दुखळप. आनी दुसरें तांकां समर कॅम्प म्हूण आसता, तातूंत पेंटींग शिकयता, नाच शिकयता. नाच, गाणी, पेंटींग करपाक सगळें आयुश्य आसा. आमी अजून तेंच करता, आयुश्य आसा. तें शिकपाचें, ताची आवड जायच. कित्याक तें म्हणलां संगीत साहित्य कला रहिता पशु समान आहा म्हणून. संगीत साहित्य कला
बरोवपा जाय म्हणून आयकुपा सुद्दां तुका एक रसिकता आसपा जाय, नाजाल्यार तूं जनावरा भशेन मनजाती भशेन तें जायच. एट द सेम टायम आमी फ्युचर रेडी करपाक तांकां आपलें घर आनी आपल्या शाळेच्या भायर समर कॅम्प आसता तसो 8 दीस मारवाडी समाज, राजस्थानी समाज आनी गुजराती समाज हें करता. तांचो भुरगो सुटये दिसांनी 8 दीस आपल्या दुकानाचेर येता, तो 5वेचो जावं 6वेचो जावं, आनी जस्ट ऑब्जर्व करता बापूय नेगोशिएट कसो करता, गिरायक कशें येता, ताका आवड निर्माण जाता. म्हणून आपल्यालें दुकान ना समजा जाल्यार 8 दीस 5 दीस फूल दीस न्ही, कोणाकूय रिक्वेस्ट करपाचो, म्हाका रिक्वेस्ट केली न्ही तुज्या सायटीचेर हांव आपलो फ्री घरा कडेन बसला, एप्रील मेन सुटी 5 दिसां खातीर ताका दवर न्ही, यो तूं पळय कशें चलता, गवणी काम कशें जाता. तो त्या लायनीन वतलो ना, पूण एक तुका ताची एक ग्रास्प येता बाबा कितें चल्लां. नाजाल्यार बेकरेन दवर, खंयच्या फार्मासीन दवर, वळखीच्याल्या आदोगादाच्या ऑफिसान दवर, आदोगादाचे टायपिंग्स, कॉम्प्युटर्स हें कितलेशें आसता. सीएच्या ऑफिसान दवर, खंय न्ही, तूं त्या ट्रेडीच्या तातूंत दवरपाची गरज ना. हातूंत कितें जाता, तो समर कॅम्प जाता, नाच गाण्याचो समर कॅम्प वेगळो, तो कराच असो. म्हाका कित्याक हाजे वयल्यान याद जाली की हांव भुरगेपणांत पणजे वतालो म्हणजे मामागेर 8 दिसां खातीर, आनी 8 मामालें दुकान आशिल्लें नॅशनला कडेन, आनी 8 दीस हांव दुकानाचेर. आनी कितें करतलो तर पणजे तेन्ना आवय बरोबर पणजे वचप दुकानाचेर. तें दुकान म्हाका यूज जाता, नॅशनला कडेन दुकान, गिरायक येता, गिरायक नेगोशिएट करता, थोडे येवन केस्तांव करता, दुसऱ्यान कमी पयशे तुवें चड पयशे काडले, ताणें पयशे, हें सगळें चलता. पूण हातूंत भुरग्याक अशें कितें तरी इनपूट मेळटा न्ही, बाबा कितें मुखार कितें करपाक शकता पूण, आनी कशें हें चल्लां तो समाज, कितें म्हणटा ती लायफ कशें चल्लां तें, लायफ करियर बिजनस करियर म्हणून करियर आतांच चालू जालो, भुरग्यांचें करियर आतांच चालू जालो. हें सांगपाक म्हाका आज म्हजी इच्छा आशिल्ली रविंद्र केळेकार ज्ञान मंदिराच्या भुरग्यांक. कित्याक हांवें अशीं भुरगीं पळयल्या इन्फॉर्मेशन घेवन मोबायलाचेर ताचें ट्रान्सफॉर्मेशन जावपाक जाय त्या भुरग्यालें, तें ट्रान्सफॉर्मेशन जायना. हांव अशीं भुरगीं पळयल्या, म्हज्या घरा मुखार एकट्यान ट्युशन क्लासीस चालू केल्ल्यो आनी भुरगीं येतालीं. आतां सगळ्याले मोबायल, भुरगीं खंयची तरी स्कुलांतलीं IBSC बोर्ड, EBSC कितें IBSC ICSE बोर्डाक, आनी तो उलयता, आवय बापूय व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन व्हरपा येता आनी भायर उलयता, ब्रो स्टायल, ब्रो I got less marks in mathematics. My stars are messed up, yaar. My Saturn is retrograde with Jupiter, and Mercury is going in reverse direction. Bro, to म्हणटा रे, who told you this? No, I saw it on YouTube. I'm a Virgo. I saw it in YouTube. Some astrologer, famous Chaturvedi from Varanasi, was telling me Virgoans are like this. This is the information we are taking. And transformation जावपाचें न्ही, हातूंत इंटलेक्चुअल कोलेस्ट्रॉल जावपाचें. सो असलें आमकां ट्रान्सफॉर्मेशन नाका. तुमी आतां हांव वाचन म्हणटा तें तुमकां कितें तांकां उपन्यास घेवन व्हडले व्हडले उपन्यास आनी व्हडले ग्रंथ वाचपाचे न्ही. पुरवण्यो, रविवारची पुरवणी खंयच्याय पेपरावयल्यो, इंग्लीश जावं मराठी जावं, तातूंत इतली नॉलेज आसता. एक गोमंतक, आरोग्य, उद्योग, योग सगळ्या बाबतींत ल्हान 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 इन्फॉर्मेशन आसता. तेंच वाचा. एक 10 मिनटां लागता, 15 मिनटां लागता, आठवड्यांतल्यान 2दां वाचा. कट करून दवर, हांव कट करून दवरता. म्हाका कितें जाय न्ही, सगळो पेपर आसा आनी तो वाचपा त्या दिसा हांव तितलोच आर्टिकल कट करून दवरप आनी मागीर केन्नाय आयतारा बी तें एक कटींग वाचप, भुरग्यांनी वाचप. तें कट करून दवरप. तें वाचन म्हणल्यार कितें शिवचरित्र वाचपाचें ना गरज.
वाची चरित्र वाचा केन्ना शिवाजी जाय तुका अंडरस्टँड जावपा जाय जाल्यार आनी टायम मेळटा जाल्यार सो निमाणें एंड करता तेन्ना हांव सांगता की प्रत्येक भुरग्याची तलवार ताजे कडेच आसा. आवय बापाय कडेन ना, शिक्षका कडेन ना. शिक्षक इज जस्ट ए कोचिंग. जशें सचिन तेंडुलकराक रमाकांत सर आचरेकर कोचिंग करतालो. रमाकांत सर आचरेकराक कितें खेळपा येनाशिल्लें व्हडलें. कोचिंग म्हणल्यार कितें तातूंत ताजे वीक पॉयंट्स कोचाक कळटा. हे तेंडुलकराले हे वीक पॉयंट्स ते ताका कळना. तशें शिक्षकांनी आनी फक्त अवेरनेस करप, भुरग्यांक अवेरनेस करप. प्रत्येक भुरगो वेगळो सुपर पावर. प्रत्येक भुरग्याची वेगळी सुपर पावर. ती पावर आतां फुलता ना जाल्यार 15 वर्सांनी फुलता, केन्ना फुलता म्हण कळना. थोडे भुरगे बिलो एवरेज आसता तो मागीर हुशार जाता. हांवें पळयल्या हुशार जाता, सामको हुशार जाता. सो तो सुपर पावर आपली खंय ती सोदत रावपाची, ताजे खातीर यत्न करीत रावपाचे. म्हजी 2 उतरां तुमी आयकल्लीं म्हूण तुमकां देव बरें करूं. हांव हांगाच सोंपतां. देव बरें करूं. भोमानस दिपक कारापुरकर सुंदर शिकवण हांगा पालकांक तशेंच शिक्षकांक दिली. फुडले सुवातेर आयच्या मानेस्तांक भोवमान भेट, तशेंच दीप संगीत ह्या प्रोग्रामाक, ह्या कार्यावळीक लिरिक्स म्हणजे लिरिक्स बरोवपाक म्हणजे जाणी बरयल्ले तांचे खातीर खास भोवमान आसा. मागता ह्या वेळार ताचे पयलीं वर्धा देसाय हांचो एक भोवमान आसा. अरविंद भाटीकर IAS प्रायज स्पॉन्सर्ड बाय मिस्टर नारायण मावजो फॉर स्टँडींग फर्स्ट इन रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर एट SSC एग्जाम. सो हें प्रायज ताका वता. म्हाका दिपक कारापुरकर हांचे कडेन हें इनाम दिवन भेटोवचें. शाळेंत पयले आयिल्ले खातीर अरविंद भाटीकर IAS प्रायज हें मिस्टर नारायण मावजो हांणी स्पॉन्सर केल्लें. हें वर्धाबाई देसाय. फुडले सुवातेर वर्धा देसाय हांकां भोवमान भेट. दोतोर राजय पवार हांगासर मागता ताणें ह्या वेळार माचयेर येवचें. भोमानस दीप कारापुरकर हांणी फुडारकार घेवन जी गितांची CD रिलीज केल्ली तातूंत भितर कितलींशींच गितां दोतोर राजय पवार हांणी बरयल्लीं. दोतोर राजय पवार हे नाटककार, गीतकार तशेंच गजलकार म्हूण खेरीत तांची वळख आसा. ह्या वेळार तांचो आमी भोवमान करतात. प्रातिनिधीक प्रमाणांत जे लिरिसिस्ट आशिल्ले, गीतकार आशिल्ले जांच्यांनी हांगा हातभार लायला तांचो हांगा आमी भोवमान करतात. फुडले सुवातेर साईशबाब पाणंदीकार हांगासात. मागता ताणें हांगा माचयेर येवचें. फुडले सुवातेर गौराजबाब ताळवलीकर जाणें दिपक कारापुरकर हांच्या सिडीत गितां बरयल्लीं. मागता तांचे कडेन ह्या वेळार माचयेर येवचें आनी दीप कारापुरकर हांच्या हातांतल्यान तुमी हो भोवमान स्विकारचो. आयचें हें स्नेह संमेलन सुंदर जावचें म्हणून खुबश्या जाणांचो हातभार हांगा आसा. तातूंत भितर पलाश अग्न्यू स्टुडियोज जो फाटीं साबार वर्सां हांगा व्हिडिओ ट्रॅक्स पळयता. मागता ताणें ह्या वेळार माचयेर येवचें आनी हो भोवमान भेट तुमी दीपक कारापुरकर हांच्या हातांतल्यान तुमी स्विकारचो. फुडले सुवातेर श्रेयश कारवारकर आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं तो ग्राफिक्स सांबाळटा, सुंदर ग्राफिक्स करता. मागता ताणें ह्या वेळार माचयेर येवचें आनीक ही भोवमान भेट स्विकारची. आयज लायट सांबाळपी अमोल बाब प्रभुगांवकर हांगा आसा. मागता ताणें माचयेर येवचें आनी ही भोवमान भेट तुमी स्विकारची. आनी कार्यावळीच्या निमाणें हांव अग्निसरा कडेन मागता उपकाराचें उलोवप करचें. मागता मानेस्तार लागीं तुमी बसका घेवची. नमस्कार. कोंकणी भाशा मंडळ संचालीत रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराच्या वर्सुकी इनामां भेटवण सोहळ्याक आनीक सांस्कृतीक कार्यावळीक
दीप बाबान सांगलें की उसरां सुरू जावन सुद्दां आमी अजून ट्रॅकार आसात. दॅट इज आर्केडीज पावर आणि प्लॅनिंग आणि मॅनेजमेंट अशें म्हाका दिसता. एंड आय एम प्राऊड ऑफ दीस टीम म्हजी सगळी. 5 मिनटां भितर हांव म्हज्या उपकाराचें उलोवप थांबयतलो आनी मागीर आमची संस्कृती कार्यावळ सुरू जातली. आयज अक्षय तृतीया. खूब जाणांनी विचारलें आज अक्षय तृतीयेकशें गॅदरींग केलें. अक्षय तृतीयेंतलो बरो मुहूर्त आनीक आसा आमच्या सांस्कृतीक संचितां भितर म्हणून आयच्या दिसाक केला. तुमकां सगळ्यांक परबी. आमी आयज इनामां भेटवण सुवाळो हांगा मनयतात. म्हाका उगडास जाता आमचें स्कूल सुरू जाले उपरांत पयलें इनाम घेवन येवपी मनीस आनी ताजे बरोबरच स्कुलाच्या बिल्डिंगेक म्हणून एक थारावीक रक्कम आमकां डोनेट करपी मनीस. हांवें म्हणलें आमचे कडेन अजून जमीनच ना बिल्डींग खंयची, जातली तेन्ना जातली, हे सद्याक पयशे दवरात म्हणून अशें सांगपी माणिकराव नायक गावणेकार आमचे मदीं नात. 1-2 म्हयने पयलीं आमचे मदीं संवसारांतल्यान अंतरले. अशे तरेच्या व्हड मनशांची आनी दात्यांची आनी सपोर्टरांची परंपरा आमकां लाभल्या. हांव माणिकराव बाब गावणेकार हांकां आयज तुमच्या सगळ्यांचे वतीन म्हजे वतीन आर्गां ओंपतां. फाटलीं कांय वर्सां आमी थीम बेस्ड गॅदरींग करतात आनी थीम खंयची आमी आमचें कोंकणी साहित्य कोंकणी संस्कृती अशे तरेची थीम घेतात. आमी आमचो बापुडू म्हळ्यार श्रीधर कामत हांच्या संगिताचेर हांच्या साहित्याचेर आमी गॅदरींग केलें. आमी उदयबाब भेंब्रे यांच्या साहित्याचेर आनी तांच्या जिविताचेर गॅदरींग केलें. पोर मनोहरराय सरदेसाय यांची जल्मशताब्दी आशिल्ले तांच्या जिविताचेर आमी हें केलें. आनी अंदू जेन्ना कोणाचेर गॅदरींग करचें असो म्हणून विशय आयलो थीम कोणाची घेवची म्हणून आमकां प्रावडली सांगता की आमकां खिणाचोय वेळ घेवचो पडलो ना. आमी म्हळें दीप बाब कारापुरकार ह्या वर्साक थीम घेवया. हांव दीप बाब कारापुरकारांचें कंट्रिब्युशन फक्त उदय बाबांच्या पयरच म्हाका तांणी दिल्ल्या एका तांच्या प्रतिक्रियेंतल्यान सांगता. उदय बाबाची प्रतिक्रिया ही आमचे खातीर नोबेल एवॉर्डा परस व्हड म्हणून तीच सांगता. तांणी म्हळें की तुमी दीप कारापुरकाराचो भोवमान करपाचो थारायलो, ताजी थीम घेवपाची थारायली. खूब व्हडलें काम तुमी करतात. इतल्याच खातीर की दीपाच्या वावरांतल्यान गीतकार म्हणून आपूण व्हड जालो, गायक म्हणून कोण तरी व्हड जालो आनीक संगीतकार म्हणून कोण तरी व्हड जालो. पूण आयज मेरेन दीप बाब कारापुरकाराक जो भोवमान मेळपाक जाय आशिल्लो इतल्या व्हडल्या कंट्रिब्युशना खातीर तो ताका मेळूंक पावलो नाशिल्लो, तो तुमी दिलो. म्हणून तुमकां चड आनी चड तोखणाय म्हणून. ही तोखणाय आमची न्ही, ही तोखणाय दीप बाब कारापुरकार तुमची. वी आर प्राऊड ऑफ यू. आनी अशे तरेचें कंट्रिब्युशन कोंकणी साहित्य आसत, संस्कृती आसत, शिक्षण आसत तुमी आयज मेरेन करीत आयल्यात. अशी शक्ती तुमकां तांक तुमकां देव दीत रावं अशें म्हणून हांव मागतां. आमच्या गॅदरिंगाच्यो कांय स्पेशलिटीज आसात. तातूंतली आमी टिचर्स प्रायज दितात. जो टिचर आपल्या सब्जेक्टाक पयलो आयला ताका इनाम भेटोवप. दुसरें मोबायल भुरगे 2-2 म्हयने मोबायलाचो विशय आयलो सगळ्याच वक्त्यांनी घेतलो. आय एम प्राऊड की हांव आमचे मदीं म्हजो एक इश्ट आसतलो स्तव्या दिपश्री ब्रिजेश देसाय 4-5 वर्सांचो. ताजे आतां अजून मोबायल आयलो ना. म्हजो तो आदर्श. सगळ्या पालकांनी जर आमी ठरयलें की भुरग्यांक मोबायलाची आमी संवयच करची ना म्हणून रुचूच लावची ना म्हणून जाल्यार तें शक्य आसा. आमीच जशें भास्कर सरान सांगलें आनी हेर वक्त्यांनी सांगलें की रडलो काडलो दिलो मोबायल आनी त्या दिसाच्यान तो मोबायल एडिक्ट जालो. सो अशे तरेचे भुरगे मोबायल हाडून 2-2 म्हयने दवरतात. ह्या वर्साक आय एम प्राऊड की ह्या वर्साक एका आवयन स्वता मोबायल हाडून दवरलो आपल्यालो. सर म्हणपाक म्हजोय मोबायल दवर कारण ना जाल्यार म्हजे भुरगे वापरतले. आनी त्या भुरग्याक मॅसेज एक धाडपाची आशिल्ली. 2 फावट हांवें मॅसेज धाडून ते भुरग्यांक आयलेच ना. सो आवयक हांवें विचारलें. हांव म्हणलें तुका 2 फावटी मॅसेज धाडले आनी तूं आयली ना स्कुलाक. म्हणपाक सर मोबायल तुमचे कडेन आसा न्ही. सो अशे तरेची परंपरा आमच्या स्कुलाक आमी सुरू केल्या. आनी जी प्रायज आज तुमचे मुखार आमी भेटयल्यात. आमची एक थीम आसा की वन्स आर्केडियन ऑलवेज आर्केडियन म्हणून. आनीक बरेचशा स्कुलांनी एक्स स्टुडंट्सांक आपयतात गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून चीफ गेस्ट म्हणून. तेन्ना तांची केस पिकिल्ले आसतात, जाणटेपण जाल्लें आसता. आमी त्या वर्साक पयलो आयिल्लो भुरगो दुसऱ्या वर्साक गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आपयतात. रायट फ्रॉम आमची फर्स्ट बॅच. आनी ही परंपरा आमी चालू दवरतले. तो भोवमान ताजे परस व्हडलें प्रायज ना. आनी इतलें सुंदर उलोवप केलें बाय वरदान. आनी ही परंपरा आमची की गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आयिल्ली काळजांतल्यान उलयतात, मनांतल्यान उलयतात. चड आनीक चड देव बरें करूं. दीप बाबाचे उलोवपाचे बद्दल हांव सांगपाक विसरलो की आयज दीप बाबाची सांस्कृतीक कार्यावळ आमी पळोवपाक आशिल्ल्या पूण अशें दिसलें की दीप बाबाचें उलोवपूच आयकत रावचें आनी सांस्कृतीक कार्यावळांनी केन्नाय करचें म्हणून. सो खूब सुंदर उलोवप दीप बाबान केलें. फक्त 2-3 उल्लेख करता. आमचो एन्युअल रिपोर्ट सगळ्या पेरंट्सां मेरेन आनी गेस्टां मेरेन पावतलोच. पूण आमची कांय भुरग्यां ह्या वर्साक नॅशनल स्पोर्ट्सांक पावलीं. तातूंत भितर मनस्वी नेतार्डेकर, श्रेयन काळे, शरीन फर्नांडीस. कल्चरल हातूंत भितर आमचो अर्णव नायक नॅशनल लेवलाचेर गोंयच्यान रिप्रेझेंट करपाक ड्रॉइंगांत पावलो. आराध्या पै रायतुरकार, आर्य नायक अशे कांय भुरगे कवितेच्या मळाचेर पावले. ह्या सगळ्यांचो आमकां अभिमान आसा आनी वी आर प्राऊड ऑफ आवर टीम आर्केडी वीच इन्क्लुड्स द स्टुडंट्स अँड पॅरंट्स.
हांव सगळे आमचे पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष मिथिलाबाई बसल्या. एक परंपरा आमकां मेळ्ळ्या हांसत्या खेळट्या हातूंतल्यान पालक शिक्षक संघाचो वावर करपाची, आनीक ती बरे तरेन वावर करता, बरो सपोर्ट आमकां मेळटा. चड आनीक चड देव बरें करूं. कोंकणी भाशा मंडळ म्हणटा ती आमची पालक संस्था, रत्नाबाई आसात किंवा तांची फूल टीम, हांगा मंगलदास बाब आसा, डॉक्टर पुरुषोत्तम वेल्लेकार आसा ट्रेजरर, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. भास्कर सर आमच्या समितीचेर आसप इट सेल्फ इज स्कूल आमचें केदें व्हड किंवा कितलो ताका मान आसा हाची वळख. सर सदांच एका फोनाच्या कॉलाचेर ऑर जाय तेन्ना आमकां सपोर्टाक आसता. चेतन सर सदांच आमच्या बरोबर स्कुलाच्या फूल टिमी बरोबर, नॉट जस्ट विथ अनंत अग्नी ऑर द हेडमास्टर, फूल टिमी बरोबर आसता. चड आनीक चड देव बरें करूं. उदय बाब आसा आमचे बरोबर, मुखार आसा. उदय बाब, तुमी आमचे सदांच स्फूर्तिस्थान, तुमकां ह्या वेळाचेर हांव दिनवासतां. राजय आनीक गौराज दोगी जाण ह्या फूल वावरांतले दीप बाबाच्या साथीदार, ते आयज आमचे मदीं आसात मुद्दाम, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. डॉक्टर प्रदीप बोरकार आनी खूब सुंदर पोर्ट्रेट दीप बाबाचो काडला आनी आज हांगा भेटयल्या, तांकांय आनी उपस्थित रावले म्हणून चड देव बरें करूं. डॉक्टर नितीन बोरकार आमचे मदीं आसात. पंढरीनाथ बाब लोटलीकार, पंढरीनाथ बाब परब, रामानंद बाब रायकर, आग्नेल दबोरी, तेच प्रमाणे अण्णा आसा आमचे मदीं, प्रभुदेसाय, आनी म्हाका खूब जाण दिसतात मानेस्त आसतले, म्हाका माफ करात. आनी सगळे पेरंट्स तुमकां चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या घड्याळीचेर 11 जावन 31 मिनटां जाल्ली आसात. बरोबर 4थ्या फुडल्या मिनटाक सांस्कृतीक कार्यावळ सुरू जातली. सगळ्यांक चड आनीक चड देव बरें करूं. नी